झेफानिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सियोनाच्या धुवे संतोषान बोब मार, इस्रायेला उल्हासान गितां गा. जेरुजलेमाच्या धुवे संतोष भरीत जा, सगळे तुज्या काळजान उल्हासीत जा. तुजेर पडलेलें फर्मान सर्वेस्परान पयस केलां. तुज्या दुस्मानाक ताणें पाटी धांवडयल्यात. इस्रायेलचो राय सर्वेस्पोर तुजे मोदें आसा. तुजेर आनीक विघ्न येतले म्हणून भिरांत धरची गरज ना. त्या दिसा जेरुजलेमा विशीं अशें म्हणटली, सियोना भियेनाका, तुजे हात गळोवंक दिनाका. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा. जैत दितलो जुजारी तो. तुजे विशीं तो आनंद बरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो. ताची लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना. देवाचें उतर हें, देवाचे वोद उपकार. श्लोक. वर्तो तो इस्रायेलचो पवित्र देव, तुमचे मोदें आसा तो खरेपणी. निजाकी देव म्हजो तारक, ताचेर म्हजो विश्वास, ना म्हाका भिरांत. कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बोड, ताचें हांव किर्तन गायतां. तो म्हजो सडवंदार. सडवणेचे झरींतलें संतोषान तुमी उदक काडटल्यात. श्लोक. वर्तो तो इस्रायेलचो पवित्र देव, तुमचे मोदें आसा तो खरेपणी. सर्वेस्पराक दिनवासा व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव गाया. सर्व परजांक ताची वर्ती कृत्यां कळया. ताच्या नांवाची व्हडविगाय परगट करा. श्लोक. वर्तो तो इस्रायेलचो पवित्र देव, तुमचे मोदें आसा तो खरेपणी. सर्वेस्पराक किर्तन गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विस्मितां. गांवांक सगळ्यांक गावन कळया ताची वर्ती कामां. सियोनाच्या निवास्यानो, व्हडल्यान बोब मारा, गितां गायन करा. कित्याक वर्तो तो इस्रायेलचो पवित्र देव, तुमचे मोदें आसा तो खरेपणी. श्लोक. वर्तो तो इस्रायेलचो पवित्र देव, तुमचे मोदें आसा तो खरेपणी. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. जें सर्वेस्परान तुका कळयलें तें घडून येतलें म्हूण सत मानलें देखून भागी तूं आंकवारी मोरये. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी देवदूतान मोरयेक नमान करून थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवी गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितर सरून एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोमयाच्या मातेन म्हज्या भेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नमानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतेल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली भागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकतें संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतत्यो म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक सत्यवंतान म्हजे पसत विचित्र कामां केल्यांत. भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळट.
संततेतावन संततेपर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें धुस्पटायल्यात. पदवेदारांक उंचासनतावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बासवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांच काळ. मोरी 6.3 म्हयने एलिझाबेथी सांगता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. मोगा सेवेच्या भेटेंत देव भेटता. मोरयेक गाब्रिएल बडव्याची भेट खरेंच देवाची भेट जाली आनी सडवंदराक आपल्या कुशव्यांत मनशां रूप दिवच्या कारण जाली. देवाचें हाजरपण तिका गरजेंत आसच्या एलिझाबेथीक भेटच्याक प्रेरण जालें. एलिझाबेथीक मोरयेची भेट देवाचें दर्शन दिता तर कुसव्यांत आसच्या जुवांक जेजूची भेट जावंक पावता. भेटेंत केदळा खरो मोग आनी सेवा करचो स्पिरीट आसा तवळ हर एक भेट दैवीक दर्शनाक आनी अनभोग जोडूंक आदार जाता. असलो अनभोग भेटेंत जोडलेली मोरी देवाची महिमा एका गितांद्वारी वर्णिता. आज भेट अस्कत आनी यांत्रिकच जाल्या. आधुनीक संवसार भेट फकत वेवहारीक जावन बदलल्या. आपणाचो फायदो पळयता शिवाय पेल्याचो हुस्को आनी मोग मायक जाला. भेट दैवीक अनभोग दिवन संतोष हाडच्या बदलाक जायते फावटी निराशेक आनी दुखाक कारण जाता. देखून भेटेक मोगा सेवेचें स्पर्श दिवची गरज आसा. सवाल: एकामेकाक आनी गरजेवंताक भेट करच्याक हांव कितलें प्रयत्न करतां? निचेव: मोगा सेवे स्पिरितान पेल्याक भेटतां. विनवणी: एकामेकाक भेटून दैवीक अनभोग आनी संतोष जोडूंक आनी दिवंक प्रेरीत कर. संदेश: मोरयेचें स्तुती गायन देवाची होगळीक गायता. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या हें गायन आम सर्वांक मोगाचें. पवित्र पुस्तकाची पानां परतिल्यार आदामचें एवेक पळोवन गायन, मिरियामाचें गायन, मोइजेचें गीत, रुताचें गायन, दावीद रायाचीं किर्तनां, दानियेलाचें गीत अशें जायतीं गितां वाचूंक मेळटात. असलेंच एक गायन पोरण्या सोल्ल्यांतल्या सामुएलाची आवय अन्नाच्या गायनातावन प्रेरेपीत जाल्लें मोरयेचें स्तुती गायन. जेन्ना मोरी एलिझाबेथीच्या घरा पावता थंयसर संतोष वाळटा. एलिझाबेथीन मोरयेक वाखाणून म्हणलीं उतरां नमान मोरये मागण्याचो प्रमुख वांटो जावंक पावल्यान. जेन्ना संतोषाचें वातावरण आसा तेन्ना गितां गायनां उपजतात. मोरयेच्या स्तुती गायनांत देवाक खालतेपण मानवता म्हणलो विशय प्रमुख तरान दिसून येता. हें खालतेपणाचें गीत मोरी संतोषान गायता आनी एलिझाबेथीच्या घरचो संतोष दडतो जाता. आमचे समाजांत मोरये विशयांत सूख शिकोवन सोडून आसा. पवित्र पुस्तकाचीं उतरां वापरून मोरये विरोध उलोवंक प्रेरीत करतात. जर देवाच्या बडव्यान मोरयेक नमान केलो आनी आपल्या पुताची आवय जावंक देवानच तिका विंचून काडली. आपल्या एकल्याच पुतान कश्टातना तीय कश्टाली, तर तिचो मोग करूंक आमी फाटीं सरचे नाका. जेजून कुर्सार तावन आमची आवय जावन दिल्ले मोरयेक आमी सांडचे नाका.
जेजू खुर्साच्या मरणापर्यंत खलतो जालो. तेंचं खलतेपण आमकां मोरये दिसून येता. जबाब: सोम्या जेजू, मोरये परी म्हाकाय खलतो कर.